भावा भयणीनो, फाटल्या दिसांनी मस्त संभ्रम आमच्या बोवारीन जाले. क्रिसमस, नव्या वरास, पिरगस फेस्तां, कारारां, रोस, काजारां, संभ्रमंत संभ्रम. आता हे संभ्रम अखेर जावचो काळ लागीन आयलो. कित्याक म्हळ्यार प्राजीत काळ लागीं पावलो. मार्चाच्या 5 तारखेर सिजीचो बुधवार आनी उपरांत प्राजिताचो काळ आचरण करता. ह्या प्राजितच्या काळार प्राजिताची थोडी भक्तीपणां आमच्या बोवारी आसात. आमच्याच वारड्यांत एक भक्तीपण आसले मोडीपोंत कुसावाटेचे भक्तीपण फाटल्या वर्सांत हांव आनी हे भक्तीपण चडयलां. आनी ते जावन आसा नम्मा नाडिगे पुण्यक्षेत्ರದ कडेगे. पुण्यक्षेत्र आमच्या वारड्याचे मुडीपूचे आनी त्या देखून करून हांव एक कातोलीक सभेन मुखेलपण घेवन पाणीर इगर्जेंत जुजेवास बाप जायती सेवा दिल्लो तो. तसो मुगार आसा आमी काडन एक प्राजिताचे कार्य जावन आसा, मागण्याचे कार्य जावन आसा, भक्तीपणाचे कार्य जावन आसा. त्या प्राजिताच्या काळार हे साज जाल्ले. त्या देखून प्राजिताच्या स्पिरितान सगळ्या आमच्या वारड्याच्या भावा भयणींनी सांगाता मेळोवन हे एक आमचे कार्य, आत्मीक कार्य, भक्ती कार्य आता बरी तरान करूंक, आत्मीक ग्रेस्तपण हाचे तावन जोडूंक वाट सोडूंक आसा आनी चलता आसतना मागणी करूंक आसा. आनी अशें आमची जिणी, आमचे कश्ट, आमचो वावर सर्वेस्पदेवा भेटोवन हे आमचे यात्रीक पयलीं प्रत्येक तरान ह्या जुबलीवाच्या वर्सा आमी बरोवशाची यात्रिका म्हणलो संदेश मोतीन दवरून. यात्रिका आमी सर्व जावन आसाव, बासयल्या गावाक पयाण करताव, तुज्या आदारार पातयेताव, तुजी ससाय मागताव. तशें देवाची ससाय मागोवन आमची यात्रीक वयन सगळे आमच्या जिविताचे हे एक आमकां पयलो गुर्त हे बरें जावन दी. आनीक तुमी समेस्ता येया, हे भक्तीपण आमी वाडोवया, सोडोवया, ताचे तावन आत्मीक बरेपण जोडया. समेस्तांक मोगाची आपणी दिवन हो म्हजो संदेश आखेर करता. देव बरें करूं. येया तुमी भक्तिकानो वडा उल्हासान, मुडीपूच्या पुण्यशेताक वडा संतोषान. येया तुमी यात्रिकानो वडा भरवशान, जुजे वाजा करिया नमान उपकारी मोनान.